बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमीन. आज जो कोण जन्म दिवस आचरतात तांच्या संगत आम्ही संतोष पावता आणि तांकां व्हेरी हॅपी बर्थडे आम्ही म्हणटा. लुसी मणिपाल तशेंच आज जन्म दिवस आचरतात तांकां समेस्तांक आमी बरें मागता. काजाराचो वार्षिक दिवस आचरतात तांकां हांव अभिनंदन आनी तांच्या कुटुंबाचेर भुरग्यां बाळांचेर देवाचे आशिर्वाद मागता. 25th वेडिंग एनिवर्सरी अशोक आणि मेबल डिसोजा हिरगण. 20th वेडिंग एनिवर्सरी मायकल and Elizabeth Borges. वेडिंग एनिवर्सरी ऑफ फ्रांसीस आणि ग्रेटा लोबो मँगलोर. तुमकां कॉंग्रॅच्युलेशन्स आनी देवाची विस्नार आशिर्वादां. तशेंच देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. तांच्या जिवितांत दैवी कलोरेत्र मंदिराद्वारे जायतीं आशिर्वादां बेसांवां आसर्यां अजापां तांकां फावो जाल्यान. All thanks to God for the blessings during the past academic year. Asking for God's continued blessings during this year. Anita Diana. Jesse Pinto Shankarpura. Jyoti Coelho Shirva. Sister Pramita Dolly Matthias Mudarangadi. Joel Minejas Pangla. Kiran Furtado Mulki. Sarita आणि Savita Montero Mumbai. Ria Alina Butello Kandlur. Dolphy Mendonça आणि कुटुंब सुरतकल. वसंत आणि मरिटा फर्नांडिस and family Bangalore. Rita Nazareth, Thanksgiving of Ashley Nazareth for the good job, Kinnugoli. Cian Rodriguez, Kinnugoli. Andrew Martis, Kuntal Nagar. Andrew A. Martis and Lavina Martis, Kuntal Nagar. Father Jerry B. Mysore. Brother Thomas Ambrose, Kerala. Father Jostro M.B. Bangalore. Smita Fernandez, Padubadri. मरणांतिक पिडेंतले देवान निवारल्या पासत वय कॅन्सर पिडा देवान गुण केल्ल्या पासत आता संपूर्ण नेगेटिव्ह रिपोर्ट्स आयिल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होगलाप दिता. 12 जाणां SSLC एग्जामांत बरी रिजल्ट आयिल्ल्या पासत PUC एग्जामांत बरे रिजल्ट आयिल्ल्या पासत IELTS एग्जाम पास जाल्ल्या पासत बऱ्या विद्या संस्थांत प्रवेश मेळिल्ल्या पासत आणि CA एग्जामांत पास जाल्ल्या पासत आणि बरें काम मेळिल्ल्या पासत विजा आनी पासपोर्ट वेळार जाल्ल्या पासत परगांवांत परमनंट काम मेळिल्ल्या पासत जर्मनींत तशेंच फ्रांसांत आयर्लंड तशेंच स्कॉटलंड तशेंच कॅनडा तशेंच गल्फांत दुबय कुवेट बहरेन तशेंच न्यूझीलंड ऑस्ट्रेलिया देखून देवाक अर्घ आनी होगलाप दितात. बरें काम मेळिल्ल्या पासत बरी सैरीक जाल्ल्या पासत बरे तरान काजाराचें कार्य जाल्ल्या पासत पावसाची अडकळ नासतना रोसाचें कार्य आनी तशेंच कराराचें कार्य आनी तशेंच जुबलेवाचें कार्य पयले कुंभाराचें कार्य जाल्ल्या पासत 12 जाणां देवाक अर्घ आनी होगलाप दिल्यान मागले उपकार मेळिल्ल्या पासत सर्जरी बऱ्या तरान जाल्ल्या पासत आनी पॅन्क्रियाटीक समस्या आसले पोटांत जिरवणेचे समस्या असले तांतले देवान गुण केल्ल्या पासत आर्थरायटीस पिडा गुण केल्ल्या पासत पाठीच्या कण्याची दूख गेल्ल्या पासत भुजांची दूख गुण केल्ल्या पासत मानसीक पिड्यांतले देवान निवारलेल्या पासत देखून आमी देवाक अर्घ आनी होगलाप दिवया आनी म्हणया अर्घ आनी होगलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध त्यासां बसत मागया मागोवंक आमकां उलो दिला हांगासर. फ्रांसिस्का मिनेजेस किरे, क्रिस्टीन पिंटो मँगलोरू, मीरा फेर्नांडीस पक्षिकिरे आनी तशेंच सर्जरी जावची आसा ती बऱ्या तरान जावच्या पासत 20 आनी 1 तारीखेर एक भयण हांगासर आयल्या तिकाय गर्भाचें कॅन्सर आसा तें सर्जरी जावचेर आसा बऱ्या तरान ती सर्जरी जावच्या पासत तंत्राकाटी सर्जरी आसा ती बऱ्या तरान जावच्या पासत आमी मागया. वय परीक्षेंत फेल जालां परतून परीक्षा बरोवंक आसा तांतू परीक्षेंत पास जावचे खातीर मागोवंक उलो दिला. बऱ्यांत बऱ्या विद्या संस्थांत प्रवेश मेळच्या खातीर मागोवंक उलो दिला. 12 जाणांनी नीट एग्जाम बरयल्या तातूंत बरे मार्क्स मेळोवन तांणी चिंतल्या बरी MBBS या BSc नर्सिंग या विविध तरांचे मुखले शिकोवंक तांकां साध्य जावचे पासून PhD करन आसात तातूंत तांकां वय thesis डिफेंड करता आसतना बरें करून डिफेंड करून PhD जावच्या पासून मास्टर्स डिग्री मेळार जावच्या पासून परगांव वचूंक विजा पासपोर्ट वेळार मेळच्या पासून परगांव गेल्यांत दुबयंत तांकां वेळार तें काम जावच्या पासून तशेंच इस्रायलांत वय काम मेळच्या पासून मागोवंक उलो दिला. विविध गांवांत हांवें मागोवंक उलो दिला तांच्या समेस्त खातीर मागया बरी सैरीक मेळच्या खातीर भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत घोवा बैलां मदें आसलो मनस्ताप पयस सरून वय माया मोगान एकवटान तांणी जियोवच्या पासत घरांत शांती समाधानान तांचो जागो विंगड करूंक म्हळ्यार वांटे करूंक
आनी घरांतल्या कुटुंबांतल्या समाशीत तयार जावच्या पासून जैलांत आसल्या भुरग्यान बेगीनच घरा पाटी येवच्या खातीर आनी घर सोडून गेल्लो एकलो भुरगो रोशन म्हणलो ताणें वेळार घरा पाटी येवच्या खातीर मागो उलो दिला देखून आमी सांगाता मेळोन मागया आयक आमचें प्रार्थन येसुम्या आतां आमी मरण भोवल्या समेस पुर्वचो बसत मालगाड्या बसत पुलगतल्या आत्म्या बसत मागया देवादीन जॉन आनी लुसी डिसोजा किरें पुलगतल्या आत्म्याचो उडास करता सिल्विया डिकोस्टा कुवेट देवादीन अगस्टीन आनी ॲलिस मिनेशियस किरें कुटुंबान मरण भोवल्या समेस उडास करता फिलोमिना रोजा रियो बंटवाळ देवादीन हिलरी मोंतेरो मँगलोरू वय तशेंच कुटुंबान मरण भोवल्या मालगाड्यांचो उडास करता नॅन्सी डिसोजा नेदरलँड देवादीन मेरी आनी डेनिस बार्बोजा कारकाळा सेवरीन फेर्नांडीस मुल्की मेंडोन्सा आनी डिसोजा गेल्या कुटुंबान मरण भोवल्यान उडास करता डॉल्फी मेंडोन्सा आनी कुटुंब सुरतकाल पुलगतनाचो उडास करता डॉल्फी मेंडोन्सा आनी कुटुंब सुरतकाल देवादीन फ्लोरीन बरेटो ऑन हर बर्थ एनिवर्सरी तशेंच देवादीन फादर निकोलस पिरेरा बजबे बॅप्टिस्ट क्रास्टा कार्मिन डिसोजा कय्यार जॉन बॅप्टिस्ट कार्नेलियो हेनरी आनी रिचर्ड लोबो मुल्की लुसी डेसा मुल्की मेरी डिसोजा पांगला कुटुंबान मरण भोवल्या समेस उडास करता स्मिता फेर्नांडीस पडबिद्री देवादीन आपोलीन आनी नतालीन सल्डाना निटोडी ससनाचो विशय दी तांकां येसुमिया निरंतर प्रकाश तांचेर फगोदी समाधान ती विशय घेवन दी आमेन मरण भोवल्या सरलेल्या समेस बाण तुज्या आत्मे देवाच्या काकोतीन समाधान ते विशय घेवन दी आमेन सुम्यात आमी संतोष पावया असो प्रीत मोगनी आळया आमचे थंय ताची काकूत भोग्या महिमा ताची गाव्या बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सुम्याचे येशू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं येशू क्रिस्त म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो आमचो देव कितलो बरो पुनर्जिवंत तो जाला आमचे सवे आसा आनी आमकां ताचे बरी जावंक आपोवणें दिता आयच्या वचपांनी लितुर्जींत बरो संदेश आमकां मेळटा आमी जेसू बरी मोग करून ताचे शीस आमकां जावंक आपोवणें आसा आमी केवल भक्तीक न्हय वी आर नॉट जस्ट डिवोटीज बट डिसायपल्स आमी भक्तीक जायनाय आमी शीस जायचे म्हणून जेसू आमकां आपयता एक रिबोर आमचे दोळे आमी दंपया सगळां संतोष पावया इतल्या जाणांक सुम्यान आमकां हांगासर हाडल्या सुम्याच्या ह्या बलिदानांत आमकां वांटो आसा उपासकाचो गूट आमी आचरण करता ताचे कश्ट मरण जिवन पोवन ह्या बलिदानांत आमी आचरतना ती कृपा सुमी आमकां दिता ताचे बरी आमी जावंक ताचे बरी आमी चिंतूंक उलोवंक आनी करूंक अशें मोग करून ताचे शीस पाटलावदार आमी जावंक आमचे दोळे धांपून सभार पोटी आमी अशें करूंक ना सुम्याचे शीस ताचो पाटलाव आमी खरेपणी करूंक ना ह्या खातीर आमी बक्षाने मागया काकुळत मागया सुमी आमकां बक्षिता संगता आमी म्हणया हांव पातकी सर पदुदार देवा आनी तुमकां भाव भयणो मुसगुण्या उसारून सांगता मनान चिंतून तोंडांत उसारून वायट आदरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पथकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध ह्या बसत भगवन सदां सांगवार मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन सुमिया
सोमिया काकुटकर महिमा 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 देवा ओसरी आणि शांती ताच्या इष्टाक संसारी सर्वेस पोरा देवा सर्गींच्या राया सर्पोद्वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्यात वैभवापासून आम्ही तुका वाकंता सोमिया जेजू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाची शेळी तू संसाराचे पाप काढता आमची काकूत कर आमची काकूत कर तू बापाच्या भुजव्याक बसता आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे महिमे जेजू ख्रिस्ता जेजू ख्रिस्ता एकलोस तू पवित्र एकलोस तू ईश्वर एकलोस तू परमेश्वर आमेन आमेन प्रार्थुया एकडी बोर मौनपणी आमचे गरजो समयाक यागडी आमी भेटोवया ससनाच्या देवा आमच्या बापा भावार्थ्यांच्या जिविता आनी उतरां वरवीं तुजे सडवणेची बरी खबर भावार्थनांतलेल्यांक परगटूंक तुवें अगणित सानवायन आनी मोगान येवचिलें तर आमकां भावार्थान तूं थीर कर भावार्था खातीर कश्टदग्ध सोसूंक आमकां घटाय दी आनी प्रिती मोगाच्या करण्यांनी आनी उमाळतेल्या काळजांच्या उतरांनी भावार्थाक साक्षी दिवंक आमकां फावो कर हे बरी आमच्या भोंवतणी जियेतल्या क्रिस्ती लोकांक भावार्थाचें दार उक्तें जावं दी आमच्या सुमया तुज्या पुताचे येसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सुमय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन धर्मदूताच्या कृत्या पुस्तकांतलें वाचप त्या दिसांनी पावल आनी बर्नबास लिस्त्राक इकोनियाक आनी शेकी पिसिदियाच्या अंतियोकाक पाटी आयले वाटेर आसता भावार्थान तीर रावोंक शिसांक तांणी उत्तेजन दिलें देवाच्या राजान प्रवेशूंक आमी जायत्या कश्टांत उतरत जाय अशें म्हूण तांणी तांकां बूत सांगली हर एक सभेन तांणी मलगडे नेमले आनी विस्वास दवरलेल्यांक मागण्या आनी उपास करून तांणी सोम्या आदीन केलें उपरांत पिसिदिया प्रांत्यांतल्यान उतरून ते पिंपिलियाक आयले पेर्गेंत देवाचें उतर परगट करून जाताच ते आत्तालियाक गेले शेकी थंयतावन दर्या वाटेन ते अंतियोकाक पाटी आयले येदोळ पर्यंत संपयलेल्या कामाचे सुरवेर देवाची मजत मागून तांकां समर्पीत केल्लें हांगास हांगा पावतच सभेच्या सर्व सांद्यांक तांणी जमो केले आनी आपणा मारिपात कितें सगळें देवान केलें तें आनी जो देव न्हय आसलेल्यांकी कशें तांणी भावार्थाचें दार उगडलें हेंय तांकां विवरून सांगलें
देवाचें उतर हें. देवाचे उडकार. देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गाता सदां काळ तुज्या नांवाची पडवी गाता. देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गाता सदां काळ तुज्या नांवाची पडवी गाता. सोमी दयालानी काकुलदार सुस्नी कायनानी प्रीती मोगान भरलो सोमेस्तांक सर्वेस पोर कितलो बरो सगळे आपले रसने थंय कनवळायन भरलो. देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गाता सदां काळ तुज्या नांवाची पडवी गाता. सर्वेस पोरा तुवें रसलायन ते सगळे तुजी स्तुती गातले. तुझे भक्त तुका धीन वाचतले. तुझे रासवडकायेची महिमा वाखंतले आनी तुजी व्हड कृत्यां ते नावाडतले. देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गाता सदां काळ तुज्या नांवाची पडवी गाता. अशें सोमेस्त मनशांक तुजी वर्ती करतुवा आनी तुजे रासवडकायेची प्रतिश्ठ महिमा कलीत जातली. तुझे राज केदींच न्हय अळवोंचे. तुजी रासवडकी संततेच्या संततेक पालतली. देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती सदां काळ तुज्या नांवाची पडवी गाता. देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गाता सदां काळ तुज्या नांवाची पडवी गाता. उगडापण पुस्तकांतलें वाचप. तेदवा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. पयलेंचो आकाश आनी पृथ्वी नापयस जाल्ली, दर्योय नांच जाल्लो. हांवें पवित्र शहर नवें जेरुसलेम देखलें. हरेताक मेळोंक वेचे व्हंकले बरी नेटोन आयिल्लें जाल्लें तें सर्गा वयलें देवातावन देंवोन येतालें आनी शियासणा कुशी तावन येतालो एक व्हड ताळो हे परी म्हणालो. आतां म्हणी मनशां मदें देवाचें बिडार जालें, तो तांचे मदें रावतलो. तीं ताची पर्ज जातलीं आनी तांचे मदें सदांच जियेता तो देव जातलो. तांच्या दोळ्यांतलीं दुकां तो पुसून काडटलो. मरण वा विळाप, रडणे वा दूख आनीक आसची नात, कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला. तेदवा शियेसाण बसलेल्यान म्हळें, पळय आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचतां. देवाचें उतर हें. देवाचे उडकार. Alleluia, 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 alleluia.
उपादेश हांव तुमकां दिता म्हणटा सो मी जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. हालेलुया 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 हालेलुया. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो. सांजवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुया. तवळ जुदास भायर सरन गेल्या उपरांत जेजून म्हळें आतां मनशा पुताक महिमा लाभली आनी ताचे सवें देवाकी महिमा लाभली. देवाची महिमा ताचे थंय परगट जाली जाल्यार देवच मनशा पुताची महिमा परगट करतलो, बेगीनच परगट करतलो. मोगाच्या भुरग्यानो आनीक थोडोच वेळ हांव तुमचे सांगता आसा. एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केलो तशें तुमी एकामेकाचो मोग करा. एकामेकाचो तुमी मोग केल्ल्यांत तुमी म्हजे शिस म्हण समेस्तांक कळीत जातलें. सोम्या जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त दय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आयचो संदेश बारी सोंपो पूण मस्त कश्ट. आज आमकां बरो संदेश आयच्या तिनी वचपांनी मेळटा. सोम्या बरी मोग करून ताचे शीस आमी जावंक. आज आमी आयकल्लें एवांजेलांतलें एक उतर आमी काडया जो हांव एवांजेला स्वर 13:30 आनी 4 वळ. जॉन 13:34. देवाचें उतर तुमी आतां नियाळतना बरया वासा खान घेया. हांगासर कितलीं मस्त उतरां देव आमकां आज दिता. जेजू बरी आमी जायचंय तर जेजूची समजोनी आमकां जाणवाय जाय. विजडम जाणवाय ना जाल्यार जायना. जाणवायेंत जेजू कितें म्हणटा 13:34. जॉन 13:34 काय म्हणटा? एक नवो उपादेश हांव तुमकां दिता, एकामेकाचो मोग करा. जशें हांवें तुमचो मोग केला तुमी एकामेकाचो मोग करा. एक गीत म्हज्या फुड्यान आसा घेता, तुमी गायलां आसतलें. हेंच उतर जेजून दिल्लें वा उपादेश निमाण जेवणार शिसांचे पांय धुवन एक नवो उपादेश, न्यू कमांडमेंट. आनी हें गीत अशें आसा, नवो उपादेश मोगाचो हांव तुमकां दिता, मोग तुमी करा एकामेकाचो आतां आनी सदां. मागीर गालें म्हणटा, साकोर मुनो नापयना, इश्ट मुनो नापयता, सर्गींच्या राजान मोच्या जेवणाक बसयता. पळया जेजू आमकां साकोर म्हणना. ताच्या मोगांत आसल्ल्यांक ताची बरी मोग करतल्यांक तो काय म्हणटा? इश्ट म्हणटा. ताचे इश्ट आमी. वी आर फ्रेंड्स ऑफ जीजस. साकोर न्हय. मागीर जेजू म्हणटा मुखार, शुभवार्ता प्रसार करून संवसाराक तुमकां धाडता, यात्रीक पयनार तुमच्या मोगा सांगात दिता. एक नवो उपदेश. आतां म्हाका सांगा, तुमचे पैकी आज सांगसर आयिल्ल्या पैकी जिसू नवो उपदेश म्हणून निमाण्या जेवणार पांय धुवन आनी अशें एक उपदेश नवो हांवें दिलो आनी तूं नवें खालें तर वो नवो उपदेश जाल्यार पोरनो उपदेश खंयचो? मातसो जाणांक गुर्तुनाये. नवो उपदेश कित्याक जेजू नवो म्हणालो? ह्या नवो म्हणल्या शब्दाक अर्थ सागी आसा. कोण म्हाका सांगता नवो म्हळ्यार घालें आनी तूं नवें घालें? एकामेकाचो मोग करा, हांवें केल्ले बरी करा म्हण जेजू म्हणटा आनी तूं नवें घालें.
म्हळ्यार नवो म्हूण आमी समजोवचे जाल्यार पयलें तिनी वांजलांक आमी वचचे. जुवांवच्या वांजलांत न्हय पूण माथेव मार्क लुकाच्या वांजलांत. हाका आमी म्हणटा इंग्लिशान सिनॉप्टीक गॉस्पल्स. ह्या वांजलांत आमी वाचल्यार जेजून पयलें म्हणलें शिसांचे पांय धुवच्या पयलें निम्याना जेवणार थंय नवो उपदेश दिवच्या पयलें जेजून दुसरेंच म्हणलें कालें म्हणलें. ताणें अशें म्हणलें मार्कस 1 वांजल आमी काडया. माथेवस वांजला वचवर 22, 30 आनी 7 आनी हे तिनी वांजलांत जेजून अशें म्हणलें पूण निमाण्या जेवणार थिदविलें इल्लें नवें सांवाडलें. ह्या उपदेशाक नवो उपदेश म्हणून सांगून नवेंच ताणें सांगलें कालें नवें. आतां पळय आयका कालें म्हणटा जेजून जाप दिल्ली. माथेवसो मार्कसो लुकासो वांजल तुमी खंयचोय वांजल काडल्यार हो उपदेश वाचतना जेजून अशें म्हणलें कालें म्हणलो सगळ्या तुज्या काळजान सगळ्या तुज्या आत्म्यान सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस परासो तुझ्या देवाचो मोग कर. प्रेज द लॉर्ड. तुम्ही देवाचो मोग करतात गी सगळ्या काळजान मनान आत्म्यान करूंक प्रयत्न करतात गी वय. हो पयलो उपदेश जेजून म्हणलें. पूण मागीर जेजू कालें म्हणलो मुखार हो वरतो आनी पयलो मागीर दुसरो ताचे सारको. आतां जेजू कालें म्हणटा पळय तूं जो करताय तशें तुज्या पेल्याचो मोग कर. तूं जो करताय तशें आमी हेरांचो मोग कसो करता आमकां कालें म्हणी मेळटा म्हणून. आनी तूं वैतनचो मोग हिडन अजेंडा. हिडन म्हळ्यार कालें फायदो. म्हाका फायदो आसा देखून हांव मोग करता. म्हाका काले म्हणी दिता वा ते तो भाव ती भयण म्हाका दिता हांव मोग करता. आमी पाद्राप थोडेपणी आमकां इल्ले पयशे चड मेळटात म्हणून मागणें करता. थोडे आसा हो मनीस इल्लो ग्रेस्त हे मनशां सैम देखून थोडेपणी आमचें मागणें फायद्याचें जाता. देखून आमी निरंतर आमची परीक्षा करूंक हांव काल्याक मिसांव करता. हांव काल्याक शिकोवन दिता. हांव काल्याक मिसांव ह्या कालें रेतीर दिता. फायदो घी वा देवाच्या मोगान घी इम्पॉर्टंट ते मात न्ही पूण तूं जो करताय तशें पेल्याचो मोग कर. एटलिस्ट आसूं दी फायदो ना जाल्यार तूं तुजो मोग करताय. आमी आमच्या कुडीचो मोग करता गिना करता गिना. आमचो आमी मोग करना जाल्यार पेल्याचो करूंक जायना. सो आमी आमचोच मोग कर पेल्याचो करूंक आसूं दी पूण देवाच्या खुशे येवजने प्रकार तशें आमी आमचो मोग करीचे त्याच परी पेल्याचो मोग करीचे. हे जेजून तिनी वांजलांत म्हणलें पूण निमाण्या जेवणार थिदविलें पिसांचे पांय धुवन तो म्हणलो नवो उपदेश हांव तुमकां दिता. हांवें केला तशें करा. आतां कालें म्हणलें तूं जो करताय तशें न्ही हांवें केल्लें बरी करा. आतां म्हाका सांगा कितल्या जाणांक हांगासर आतां भोगता चिसून केल्ले बरी मोग करयेत. हात वयर करा. थोडी मात उरली घाले चिसून केल्ले बरी मोग करयेत गी ना. जर करूंक जायना तर जेजू सांगिना. जेजून केल्ले बरी मोग करयेत गी खंडीत करयेत. पूण आमी आमची खुशी न्हय आमचो स्वार्थ न्हय तो जेजूक दिचे आनी जेजूच्या मोगान बरोवन कृपे. जेजून केल्ले बरी करीचे जाल्यार आतां त्याच जुवांच्या वांजलांत आवस्वर 13-15 जेजू कालें म्हणटा पळया. जॉन 13:15 जेजू निमाण्या जेवणार पांय धुल्लो सकडांचे पांय तातूंत जुदासय आसा. पूण आयच्या वांजलांत आमी आयकलें जुदास भायर गेल्लो तूं. जेजून कालें म्हळें जुदास गेल्या उपरांत राज जाली गई आनी जेजून अशें सांग म्हळें मोगाच्या भुरग्यानो. जुदास आसता म्हणसर सांगो ना माय लिटल चिल्ड्रन. जुदास आसता म्हणसर आमकां जेजून केल्ले बरी मोग करूंक जायना. आमचे थंय जुदास आसा गी
कोणसो जुदास आसा पयशांचो आसल्यार जायना आमचो स्वार्थ हिडन अजेंडा म्हणटा म्हाका आमी फायदो पळयल्यार जेजू बरी मोग करूंक जायना देखून जेजू बरी मोग करीचे फायदो ना कोणी म्हाका कालय मेळटा म्हणून न्ही ना जेजून सांगला कसलोय मनीस जावं कितलो कठीण जावं कितलो फाडी जावं पूण ताची जडती करिनासतना मोग करचो जडती आमकां करूंक ना जेजून म्हळां देखून एक क्रायटेरिया जेन्ना आमी जडती करना मोग करीत जेन्ना जुदास भायर वेता कोणसो जुदास आमचो आज कितले जाणां न्ही मदर तेरेसा म्हणटाली खंय न्ही इफ यू जज पीपल यू कॅनॉट लव तुवें जडती केल्यार मोग करूंक जायना आज कितले फुडें आमी आमच्याच मनशांची जडती करता घरांत संबंदांत हो असो तो तसो हांव मात्र हांव बरो न्हू सो देखून जुदास भायर वचचे जुदास भायर गेल्यार मागीर जेजू म्हणटा म्हज्या मोगाच्या भुरग्यानो आनी उपादेश दिता आनी म्हणटा हांवें केल्ले बरी मोग करा देखून जेजून कितें म्हळें 13वा वर्सवर 15वी ओळ जेजू म्हणालो हांवें तुमकां केल्ले बरीच तुमी करच्याक हांवें तुमकां एक देख दिल्या आतां जेजू मनीस जाल्लो काली कुर्सार मरोंक न्हय पातकां पिडा शिडा काडूंक मात्र न्हय मनीस जाल्लो आमी मनशां ताणें केल्ले बरी करूंक आमकां एक देख दिवंक एग्जाम्पल जर जेजून केलां जाता जेजून जुदासाकी जेवणार कान गेलें जाता जेजून ताकाय अवकाश आशिल्लो ताची जडती केली ना ताका अवकाश आशिल्लो अखेर पर्यंत ताकाय बचाव करीचे देखून जेजू बरी मोग करूंक जाता हांवें एक घडीत आयकलें एक याजाक बिदर म्हणले कडेन मिसांव काम करतलो बिदर मस्त दुबळो गांव काय आमच्या गांवा बरी न्ही आमकां सक्कड आसा पयशे आसात सक्कड आसा संवसाराचें पूण आमी इल्ली जडती चड करची सक्कड आसल्ल्यानी पूण थोड्या गांवांक वचा कांय ना तांकां सड्ड म्हळ्यार अशें खावंक जेवंक आसा तेंय कोणेंय दिवचे पूण तांचो भावार्थ घडटा बरीं आसात जेजूक एका रितीर मिसांव गांवांनी पळयल्यार बिदर आमी थोडे बडी येसुडी पदरा हांगासर एकलो पदरा पयला ब्रेजिलांत आसा बुशा ब्रेजिली तसोच मिसांव गांव जावं पूण हांव वचोना पूण हांवें ओरिस्सांनी आसतना हांवें पळयलां आय वॉज इन ओरिस्सा थोड्या गांवांनी तांणी मोग करची रीत तांणी मागचें भावार्थाची रीत आनी बिदर हो एक याजाक आमच्या वळखीचो एक दीस सो म्हणालो बिदर आसतना तांणी घरांक भेट दिवंक शिकय आनी घरांक भेट दिल्ल्या वेळार एक कुटुंब एक संजेर अशेंच भेट दिवंक येतना सदांय दितालीं पूण त्या दिसा थंयसर कालिंगी गालाटो जातालो आनी लोक कुडसला आनी पुलीसांनी आयल्यात आनी वचून पळयतना ही घरची स्त्री तिच्या दादल्यान त्या दिसा सांजेर पियोन इल्लें सडस तिका उजो पेटयला उलपायला शिवेन उलपायला आनी सक्कड लोक पळयता पुलिसांनी म्हणटात तुज्या घोवानच उलपायले म्हूण सांग तुज्या घोवान तुका जिवेशी मारले आज तुका उजो दिलो म्हूण सांग पूण ही स्त्री तोंड उक्ते करिना उगूच आसा आनी उपरांत थोड्या वेळान कांय सांगिना तेगा 4 जाणां भुरगीं ल्हान सुमार 80% बर्न्स आनी उजो पेटोवन उपरांत मोर्चा पयलें मेली ती मोर्चा पयलें म्हणाली खंय आज हांव मरोंक कारान कोण हांव म्हजो घोव न्हय जिचू बरी मोग करूंक जाता गे आतां बिदर काल्याक वेचें थोडी आमच्या घरांनी पळया आज काजार जाल्लीं दादलो आनी बायल कांयच पाडू लयनासतना सोसून आनी ते कश्ट देवाक भेटोवन
एक नवो उपदेश हांव दिता आनी हांवें केल्ले बरी मोग करा म्हणून साक्स आमचे मदें आसात सुजना जावं बरो तुमी जावं बरो तुमी हाका साक्स जाल्यार बरें देखून आयच्या पयल्या वचपान एक उतर हांव काडटा साव बार्नाबास आनी सावल दोगी ते काले म्हणटात तातूंत 14वा वर्सवर 22वी ओळ पळय जेसू बरी मोग करूं आयच्या पयल्या वचपांतलें एक उतर आमकां प्रेरीत करता काले म्हणटा 14वा वर्सवर 22वी ओळ जेसू देवाचें उतर काले म्हणटा धर्मदूतांची कृत्य पुस्तक 14:22 ओळ काले म्हणटा पळय उत्तेजन दिलें मागीर देवाच्या राज्यांत प्रवेश जावंक आमी जायत्या कश्टांनी उतरा जाय जायते कश्ट जेजू बरी मोग करूंक सुलाभ ना हांगा हांव शर्माव दिवंक सुलाभ म्हाका पूण मोग करूंक रियली कांय अशें नासतना जेजू कांय अशें ना तसो मोग आमी म्हणटा आगापे म्हळ्यार कालें दिवचो आमकां जाता की एक घडीभर दोनी हात वयर करया आमी आज पळया आनी एकल्या पळोवचें नाका कोणाची झडती नाका आज हांवें केला की जेजूचो मोग वा हांव कितेंय करता दुसरें कांय कारण आसा की स्वार्थ वा कितेंय ना झडती नो दोनी हात वयर करा धोळ दांपा दोनी हात उबान मागा जेजू तुवें म्हाका देख दिल्याय तुझे बरी मोग करूंक जायत्या कश्टांनी हांवें उतरूंक आसा दोनी हात बरा म्हजे प्रांते मागणें करा सुमयान जेजू तुझे बरी हांवें मोग करूंक म्हाकाय शिकय जायशी कृपा दे तुझे बरी मोग करूंक जायतो त्याग सॅक्रिफायस करून सर कश्टांनी अडकळींनी हांवें सैत व्हरूंक उतराशें करूंक म्हाकाय तूं कृपा दे अशें सैतनाक हांवें पाठ करूंक तुका वेंग मारूंक तूं म्हाका शिकय तूं म्हाका कृपा दे हालेलुया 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 तळी बिडून देवा करगां दिव्या जेजू बरी मोग करूंक जाता जायना म्हणलें ना आमी खुशी वेल्यार आमी मौन दाखयल्यार जाता आमच्या कश्टान आमकां आमचे संगत जेजू आसा की ना आयचें दुसरें वर्साप जेजू म्हणटा रेवलेशन उगडपणांत हांव एक नवो आकाश नवी पृथ्वी ती म्हजी परजा हांव तांचो देव जावन आसतलो तांचे सवय खंडीत आसा पुनर्जीवन जेजू आमचें तें आसा की ना आसा आतां निमाणें आतां जेजू बरी करीजे जाल्यार कालें करीजे हांव जुवांच्या वांजेलात हांव 3 संगती करता तुमचे मगरा दवरता नियाळा म्हजे सवय तुमी नियाळा हें खंयच्या वांजेलांत मेळना 3 वांजेलांत ना जुवांव मात जुवांवक जेजूची वळख आसली आसा की ना जुवांव जेजूचो मोगाचो शीस वय की न्ही हय जेजूचो बरी ताणें जावं जेजू बरी मोग करूं ताणें कितें केलें 3 संगती आमकां ताच्या वांजेलान ताच्या पत्रान वाचूंक मेळटा देव मोग जावन आसा ताणें म्हळें सक्कड शिसां पैकी एकलो मात्र मार्तीर मरोवना कोण तो जुवांव पुरा मार्तीर मेले पूण जुवांवान मस्त कश्ट सोंसल्यात खंडीत सक्कड सबार कश्टांत हांव ताणें उतर अशें ताका उतरोवंक पडलें पूण आसूं कश्ट आसात जेजू बरी मोग करूंक सुलाभ ना हांवें म्हळें हें सांगूंक सुलाभ पूण मोग करूंक कश्ट पूण करीजे जाल्यार कितें करीजे जुवांव ताच्या जिवितांत 3 महत्वाचीं घडितां आसात कोता की तुमकां जुवांवच्या वांजेलान मात्र मेळटा पयलें जुवांव वांजेला वचोर 20 आनी 1 7वी ओळ काडा जॉन 21:7 ताच्या जिवितांत जुवांवच्या जिवितांत तिबेरिया सरोवराच्या वेळेर पुनर्जीवन जेजू तांकां शिसांक दिश्टी पडलो 7 जाणांक म्हूण बरयला थंय जुवांवन कितें केलें पळया 21:7 जेजू दिश्टी पडलो काले म्हळें मोगाच्या शिसान पेद्रू लागीं म्हळें सोमिस्तो सिमोन पेद्रून आयकतना
पेंगडाक रेवडून तो उडी मारलो पण आता पेद्रूचे नाका शिसा ह्या जुवावन कितें केलें सोमिस्तो म्हळ्यार कालें जेजूची वळख धरली आमी जेजूचो मोग करी जाल्यार कालें करीचे आमकां जेजूची कोणाची वळख देखून आमी कोणा फाटल्यान देवाचे मागीर कोणाय फाटल्यान देवोंक ना आमकां केदळा तूं जेजूची वळख धरताय देखून जुवांवच्या म्हणजे वळख धरची म्हळ्यार टू सी पयल्या वस्वरांत ती आसा आमी सोमयाक पळयलो आज जर आमी सोमयाक वळखना तर जेजू बरी करूंक जायना पयलो विशय आज जुवांव आमकां आनी शिकयता जेजूची वळख धरची दुसरें हांव मुखार वयता सड्ड सविस्तार हांव सांगिना 3 विशय हांवें म्हळें पयलें जेजूक वळखोवचें दुसरें जुवांव समजला वस्वर 13 25वी वळ काडा 25वी वळ आयच्या वांजलातावन ह्या आयच्या वस्वरातावन निमाण्या जेवणार जुवांवन कितें केल्लें पळया 13वा वस्वर 25वी वळ 25 कालें गेलें त्या शिसान आपली तकली जेजूच्या हृदया कुशीन बागायली जेजूच्या हृदयार दवरली कोणें दवरली ती जुवान निमाण्या जेवणार जेजू लिनिंग अगेन्स्ट चेस्ट म्हणटात जेजूच्या हृदया कुशीक दवरचें म्हळ्यार जेजूचें काळीज देखून हाका आमी म्हणटा आमी जेजूची वळख धरल्यार पावना पूण दुसरो विशय जाय जे सळावळ आसा करीचे इश्टागात आज कोण जेजू तें सळावळ आसा करता फ्रेंडशीप जेजू बरी मोग करूंक जाता कितले कश्ट येवन दी कोणी घाले म्हणून दी यू कॅन लव मोग करियेत नवो उपादेश हांव दिता देखून आमी संवसाराक ताका आका जुदासाक भितर हाडल्यार जायना जुदास भायर गेलो जुदास भायर गेल्यार मागीर जेजूची वळख धन सळावळ इश्टागत केल्यार लास्ट निमाणे हांव आखेर करता शर्माव लंब दिवंक नजो सो लास्ट निमाणे वळख घाल्ल्यार पावना इश्टागत केल्यार पावना तिसरें जॉन 19:26-27 जुवांवच्या जिवितान जाल्ले आमच्या जिवितान जायचे नांतर जायना सो वळख इश्टागात टू नो द लॉर्ड टू काले म्हणटात टू हॅव फ्रेंडशीप इंटिमसी विथ गॉड सळावळ जेजूची इश्टागात लास्ट निमाणे 19:26-27 काले म्हणटा आपल्या आवयक आनी ताच्या बगले नासल्या खुर्सा मुळी पळया त्या शिसाक उद्देशून काले म्हळें जेजून मोगाच्या शिसाक पळोवन आवय लागीं म्हळें श्रीये हो तुजो पूत मागीर ही तुजी आवय आतां म्हाका सांगा जुवांव कालें करता जुवांव जेजूक सांगात दिता भियेना कश्टांती तो आसा धांवना आनी कोणायच्या फाटल्यान धांवना जेजूक धर्न कुर्साच्या वाटेर कुर्सायतना सयत जर आज आमी जेजूक वळखोन सळावळ इश्टागात कर ताचो सांगात केल्यार तर जेजू बरी आमी मोग करियेत एकडी बोर सगळे आमी दोळे धांपया लेट्स क्लोज आवर आयज सगळे दोळे धांपा आनी मागा आज ह्या बलिदानांत ती कृपा मागया आमकां पुरबायेचो संदेश समयान दिला ताचे बरी आमी जावंक वा मोग करूं नवो उपादेश हांव तुमकां दिता म्हणलो समय आनी म्हजे बरी एकामेकाचो तुमी मोग केल्यार तुमी म्हजे शीस म्हूण जेजू सांगता दुसरें कालेय केल्यारय जेजूचे शीस आमी जावंक जायना आमी मागणें करता वय आमी दान धर्म करता वय आमी बरी कामाय करता वय पूण तशें जेजूचे शीस म्हूण आमी सांगूंक जायना एकच वाट जेजून दिल्या हांवें केल्ले बरी करा जेजूची वळख आमकां जाय जेजूची इश्टागात आमकां जाय आनी जेजूचे ताचो सांगात आमकां जाय ताचे सवय आमी आसूंक जाय उबी रावया आमी आमच्या जाग्यांनी
आमचो भावार्थ त्रिएक देवाते आमी उसारया. एका सेवाक सतमंता सर पदुदार मापतो सर्गा आनी पितृमेसो दिसा आनी ना दिसा सर्वस्व सोरसनार आनी एका सुमयाक जेसू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलो पुतो सर कळा दिंबापा तावन सलमला देवा तावन देव उसवडा तावन उसवाड खरा देवा तावन उसरलो खरो देव तो देवा तावन सलमला ताका रसूंक ना बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सर्वस्व केल्यात आमा मनशां बसोत आनी आमचे सर्वणे पासोत सर्गार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव कुंवार मरियेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे पासोत पोंच काल ताका क्रुसार मारलो आनी कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका आनी केपिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवान जालो सर्गार सरलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला जिव्यांची आनी मेल्ल्यांची मनसबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो ताचे रासवडीकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर आनी जीवदाता बापा आनी पुता तावन निपसला बापा आनी पुता बराबर ताकाय संसर्ग नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकेच पवित्र कॅथोलीक आनी धर्मदत्ता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सतमंता पातकांच्या भक्षणा खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण मानता आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जिवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मोगाळ भाव भयणीनो आमचो देव आमचो मोग करता ताचे बरी आमी मोग करूंक ताका वळखूंक इश्टगात कर ताचे संगता जियोंक आमकां आपयता तेच देवाची कृपा आमचेर आनी समेस्तांचेर आमी मागया. महिमेहून देवा पवित्र सभेच्या समेस्त धार्मीक फुडाऱ्यांचेर तुजें बेसांव घालून तुजे महिमे बरें राज्य ह्या संवसारान परगट करच्या तांकां तुज्या दैवी कृपेन बर म्हूण मागता. बापा आमचें मागणें आयक. बापा आमचें मागणें आयक. एवकारिस्ताच्या मेजाबोवारी हजर जाल्ल्या आमी समेस्तांनी जिविताच्या कश्टा दुखान दैरसाणी नासतना देवाचे महिमेचेर दिश्ट घालून बरवशान जियोंक तुज्या आशिर्वादान बर म्हूण मागता हांव. बापा आमचे मागणे आय एक घडी बोर आमी मौन पण आमचे गरजो समयाक परत पटोवया. आमचो मोग करचो समय आमची मागणी आशिर्वादीत करूं संगे आमी मागया. प्रत्येक तरान सगळ्या संवसारा खातीर राष्ट्रां खातीर खंय झुजां सगळीं आसात पयस वचो म्हणून शांती समाधान स्थापन जावं आमचो देश आमचो शेजारी देश ही भेटोवया. पवित्र सभा प्रत्येक तरान पापा लियाव सौदव्या खातीर मागया. कस्टोंच्या हर एक भाव भयणी सुम्याची कृपा दराळ लाभो हर एकल्यानी सुम्याक महिमा दिवंक तो समय फावो करूं हे मागणें हांव करता तुज्या पिता जेजूचे नांवी आमेन. मोगाच्या नादान बरो मोगाच्या दावान पेटो हाडून आयल्या काणिको गे बापा मोगांत्यो. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदविदा देवापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. विचारांतलें बलिदान आपल्या मानक आनी महिमेक आमच्या नक्क्या पयस बेच्या देवाक सर्वीस पळोवन मानून घे. सर्गींच्या बापा आमी सर्गार पावचे आदींच आमकां तुजी काशा परजा करून तुजें जिवें मंदीर तुवें आमकां केली. ह्या वेदी भोंवतणी समोर सावन आमी तुका भेटयता ते यज्ञा वरवीं तुज्या जिव्या मंदिरान तुका महिमा मेळो आनी आमी ह्या मंदिराचे जिवे फातर अदीक पवित्र जावन सर मनशांच्या दोळ्या मुखार तुजी सगनीत पवित्रताय फांको हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आमची काळजा उबारुया. आमीन. सर्वेस्पराते उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वसूया. वय आमी करूं फावो
सर्वेस्परा पवित बापा सर पदवेदना आनी सासनाच्या देवा सर काळी आमी तुका वाकणूंक फावो हो कायदो निती सोनी आमच्या फायदे आसो पुनदीक करून या उत्तम काळार तुझे महिमेची कीर्ती आनी वाकणी वर्त्या दबाजान आमी करची कित्याक जेजू जालो आमची पास्काची बली सासणाच्या जिविताक सलमलली उजवडाची भुरगीं ताणें आमकां केली आनी बावरत्यांक उगडली दारां सर्गींची आमा पातक्यांक ताच्या मरणांतली सोडवून फावो जाता आनी ताच्या पुनर्जीवनपणान सगळ्यांक नवें जिवीत उपसता देखून पास्काच्या संतोषाच्या अनादार उल्हासा सगळो संसार आनी सर्गींचे सर दळबार निरंतरी गायतात तुझे मुखार दरबारांचो सर्वेस परतू सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय सर्वेस्पराचे नावे येता ताका जय जय ओम सर्गी तुका जय ओम सर्गी तुका जय बापा क्रिस्त पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्रत्म्या धाडून इंदिनी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या समयान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरान सत्संगवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका आदीन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची तेसपरी जेवण जातसताना काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी अंतले पियेयात ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या आनी सासणी कराराचें रगत पातकांचें बगसाने मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस मनशां बसत तें वारवतलें हे म्हज्या उडासाक करात बावर्त सो गुड परगटुया जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू मेलो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो बापा जेजूच्या मरणास आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणी उडास करता आनी हो जिवीत सोंडो आनी सरूंची काल्स समर्पिता तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासा आनी जेजूची कूड रगत सेवतल्या आमा सुमेस सांग पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्पराख्या प्रितिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो तूं उगडास कर लियो 14 आमच्या भगेवन बापा पीटर पॉल आमच्या गोळी बापा आनी सगळ्या यासाकी वर्गा बराबर आमकां तूं प्रिती मोगांत वाडय पुनर्जीवनपणाचो बरवो सुदारून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर तांकां आनी तुज्या इश्टागती मेल्ल्या सुमेस्तांक तुजें परसळीत मुखार मोड पळोवंक फावो कर आमा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता
हांव कारमोरये देवाचे माये संगती भाग्यवंत जुझे तिचो पती भाग्यवंत धर्मदूता संत आर्नोल्ड जॉन्सन संशुसे प्रेनार्डमस आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्ता बराबर सृष्टाच्या सुखान आमकां वांटो दी तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फोवो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास सुतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. आमचो सुमी आमचे सुमे आसा ताचे बरी आमी जावन ताचे शीस जावच्याक आमकां कृपा दिता आमकां समर्पण कर जेजून शिकयल्ले मागणे आमी सांगता म्हणया आमच्या बापा सगळींच्या तुझे नांव पवित्र जावं तुझे रास आमकां येव तुजी कुशी सगा सता तशी संवसारान जावं आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर सुकलेल्या बक्षिता तशें आमची पदकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवाड सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवाड दयाकुणयाची वेतां सवस्काय आमकां दी सर्गींचे बाग आनी आमचे सुरवंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान रक्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सोर आकांतांतली वाटय कित्याक सुवाडकी पदवे आनी तुजी ससनाच्या ससना सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पथकांचेर न्हय पूण हांगासर हजर आशिल्ल्या आमच्या सुमेस्तांच्या बावडतेचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे परमानेंत शांती दिन एकवटान सांबाळ तूं जियेताय राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी भाव भयणीनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमचो संपूर्ण तरान मोग केल्लो ताची बरी आमी मोग करूंक आमकां कृपा दिता देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती ह्या शिळेच्या जेवणाक आपयिल्ल्यान ती सुभागी समया तुवें म्हाका फवना जेवत्रानच लायकी सर्गीच्या भुंड्या जीवदातारा ये काळजांत सर्गी राया खालत्या बोळ्या देव कुवारा बिडार करा आमच्या काळजांतन्या प्रार्थुया भोव मोगाळ बापा संवसार सोडून मैमेवोन जावचे आदी जेजून आमकां प्रिती मोगाची आज्ञा दिली आनी आपल्या मीतमेर नातलेल्या मोगाची कुणा कशी आपली कूड आनी रगत आमचें खान पिवण जावंक दवरली ह्या प्रिती मोगाच्या जेवणान वांटो घेवन जेजूचें आनी आमचें काळीज एक जाता म्हूण वळखोन आमी तुका दिन वाजता आनी ताच्याच काळजान एकामेकाचो मोग करता म्हणून करण्यांनी दाखोवंक आमी आतां घरा वेता हो आमचो मोग पळोवन आमच्या भोंवतणचो लोक जेजूक आपलो सोडवंदार म्हूण वळखोन घेव क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमेन सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं आनी सर पदवेदार देव
बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून यात जेजूच्या आणि मायेच्या मोगान तुमकां धाडता. देवाचे वडुकार. तूं काळजाच्या गोड्या म्हज्या नामान तुका बरोशामच्या माय मोयन्याचे दुलो प्राणी चेरा तुज्या